मी श्यामसुंदर नाईक, कासारवर्णे देवस्थानचो महाजन, तसोच माजी अध्यक्ष, तसोच ह्या गांवचो माजी सरपंच. आम्ही आयज हांगासर ह्या मारिंगणाच्या देवळाकडे तसेच सातेरीच्या देवळाकडे जमपाक कारण म्हटल्यार 2-4 दिसां पयलीं आमी हांगा देव सोमारचे पांया पडपाक येयल्लेले 8 दिसां पयलीं. तर तेन्ना पांया पडले आनी मागीर हांगा मारिंगणाक पांया पडप म्हणून येयले. तर हांगा पळयलें जाल्यार मारिंगणाच्या देवळांतलीं पाशाणां गायब जालीं. तर ही पाशाणां ही तुमी पळोवंक शकता. हे आमी विंडोतल्यान शूटिंग काडटा. कारण कितें तर अध्यक्षान देवळाक लॉक मारलेलें आसा, त्या खातीर विंडोतल्यान ही शूटिंग काडलेली आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगासर 5 पाशाणां आसलेलीं, तर ती 5य पाशाणां हांगा ना जाल्लेलीं आसा. खरें सांगपाचें म्हटल्यार गेल्या वर्सा 30 जानेवारी 24 ह्या दिसा 2 पाशाणां ना जाल्लेलीं. त्या टायमार आमी मोपा पोलीस स्टेशनार तक्रार केली, पूण त्या तक्रारीन आमकां कांय हें दिसूंक ना. तर आमकां आफोन येयले थंयसर PIन, तांकांय आफोन येयलो अध्यक्षाक. तेन्ना अध्यक्षाक विचारलें की बाबा हे पाशाणां 2 ना जालीं ती काय. तर तेणी सांगलें ती पाशाणां सर देवळाचें काम चालू आसा न्हू. तर आमी सांगलें मागीर देवळाचें काम सातेरीच्या चालू आहा, मारिंगणाच्या देवळाचें काम चालू ना. तर ते पाशाणां काडपाचें कारण कितें, काडपाची गरजच ना न्हू. हे गव्हर्मेंटा अंडर हे मारिंगणाचें देवूळ बांदलेलें. तर ते टायमार सुद्दां ही पाशाणां काडपाक देवान परवानगी दिवंक नासलेली. तर ती आतां हेंच्यांनी काडली कशी. तर ती पाशाणां त्या टायमार 2 नासलेली. तर आतां ही सद्या आनीक 3 पाशाणां तीय ना जाली. म्हणजे टोटल 5य पाशाणां मारिंगणाच्या देवळान आसली ती आयज गायब आसा. तर आमी समजपाचें कितें, जो राखणदार, चतुर्शिमेचो राखणदार मारिंगण, हेच्याच देवळांतली जर पाशाणां ना जाता जाल्यार देवरूप ते आनी कशें आनी कितें म्हणून उरतले. राखण आमच्या गांवाची कोण करतलो. तर ही सर्वस्वी जबाबदारी ही अध्यक्षाची आसता. तर ह्या म्हाजें जाल्यार सरळ सांगप की ह्या अध्यक्षाच्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत ह्या अध्यक्षान बरें हें कांयच करूंक ना. केल्लेलें आसा हें सगळें वायट केल्लेलें आहा. हयची पाशाणां थंयसर, थंयची पाशाणां हयसर. मेन म्हटल्यार महाजनांक विश्वासान घेवच्या पयलीं हे सगळे गोश्टी तेणी केल्लेले आसा. आनी ही पाशाणां गायब जावप हे आमी काय म्हणून समजपाचें की हे पाशाणांची कोण तस्करी करता काय आनी कितें करता. की हे बाबा देवळाची सगळी पाशाणां काडून हे देवूळ नश्ट करपाचें आसा अशें आमी समजपाचें म्हणून कितें. तर आमच्या CM साहेबाक, प्रमोद भाईक कळकळीची विनंती आसा की तेंच्यांनी ह्या प्रकरणांत लक्ष घालपाचो आनी त्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांक सांगून ह्या प्रकरणाचो योग्य रित्या छडो लावपाचो अशी प्रमोद भाई कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा. आनी जर आमकां हो न्याय मेळना जाल्यार आमकां नाइलाजान आमकां कायदो हातीन घेवचो पडटलो. आनी आतां हेच्या फुडें शिगमो आसा. शिगम्या पयलीं हे कितें प्रकरण मिटना तर आमी कायदो हातीन घेतलो आनी मागीर कितें जायत हें हांव सांगूं शकना. कारण कितें आसा तर आमचे हे सगळे महाजन एकदम चवताळलेले आसा. अरे आमी ही देवळां कित्याक बांदता, तर देवा खातीर बांदता. त्या देवळांतली पाशाणांच जर ना जाली जाल्यार इतके हे कोटी मोडून काय फायदो आसा तेचो. परत सांगपाचें म्हटल्यार देवळाक सदींच लोक आसता. जे सेवेकारी आसा तेंची सुद्दां हत्यारां बी सगळा बंद करून दवरलेलो आसा. तेंची सेवा ह्या अध्यक्षान स्वता आपूण बंद केल्लेली आसा. तर हो अध्यक्ष काय देवस्थान चलयता आनी काय हेच्या वरसून तुमकां सगळ्यांक कळटलें. हांव गोविंद राजाराम नायक, देवस्थान मुखत्यार. आयज आमी हांगा जमल्याचें कारण म्हटल्यार आयज जी आमच्या मारिंगणाच्या देवळांतली जी 5 पाशाणां आसली ती गायब जाल्ली आसत. तर हेच्या पयलीं गेल्या वर्सा 2 पाशाणां गायब जाल्ली. तेन्ना आमी पुलिशेंत कंप्लेंट दिल्या. तेन्ना पुलिशेंनी कसलीच एक्शन घेवंक ना आनी येवन हांगा पंचनामो सुद्दां करूंक ना. तेच्या उपरांत आमी 1-2-4 फावटी मारले जाल्यार पुलिशेंत जाल्यार आमी तें केलें अशें आमकां उतर आयल्यात. आनी परत काल सोमारा दीस 24 तारीख हांव देवळां दिल्यार पाशाणां ना जालीं. म्हणून हांवें सरळ परत एकदां कंप्लेंट केल्या काल बुधवारा दीस.
बुधवारा दीस कंप्लेंट केल्या 26 तारीख आणि परत PI मेळ्ळो हांव. सर म्हटलें अशें अशें जालें तें कितें करता ती पळय जालें न्हू निभवलें तुमचें अशें म्हाका सांगलें. हांवें म्हटलें निभोवंक ना. परत म्हटलें सगळींच पाशाणां ना तेन्ना तुमी कितें तरी तेचेर एक्शन घेवचें. तर आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना. आयज आमकां आफयलें फोन करून आमच्या एका महाजनांक फोन केलो की आयज आफयल्या म्हणून कितें तेन्ना आमी थंय गेले जाल्यार PI मेळोंक ना आनी कोणूच मेळोंक ना. आमकां सांगलें ना तुमी मागीर येयात. तेन्ना आमकां हांगा हे परत आमी हांगा येयल्यात देवळा कडेन आनी पाशाणां पळयल्यार एकूय पाशाण ना हांगा. ते कळोवच्या हेची पयली कंप्लेंट जी आसली ती आमी SP सुद्दां केल्ली आसा, कळ्ळें, मामलेदाराक केल्ली आसा. तरी पूण मामलेदार साहेबांनी तेचेर आजून पर्यंत काय हें करूंक ना.